तिकेट दी? ना, कितें आहा थंय आमगेलो एक प्रोसेस आसता आनी जें म्हाका दिसता आमी पार्टीक सांगलोलें आहा, तशेंच आमचो जो नेओ ऑब्जर्वर आहा बाबा मानिकराव ठाकरे, हेणें पयर सगळे ब्लॉकाक, आख्खे गोंयच्या ब्लॉकाक पेशंटली, आमगेले काँग्रेसा ब्लॉक कमिटीचे प्रेजिडंट आहाय तांकां सगळ्यांक मेळ्ळो, डिस्ट्रिक्ट कमिटीच्या मेंबराक मेळ्ळो, नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा सगळ्यांक मेळ्ळो आनी सगल्यांनी, म्हाका दिसता सगल्यांलो व्यूय आहा की party should decide on the ticket at the earliest. आनी हे पावटी जेन्ना आमी दिल्ली गेले एआयसीसी कन्व्हेन्शनाक, थिंगाय आमी सगळे उलयले की we have to decide on the ticket at the earliest. आनी म्हाका खुशालकाय भोगता सांगपाक तुमकां, कित्याक एक म्हाका दिसता आमगेली एक screening committee from Delhi is suppose to come very shortly and definitely all J candidate आहाय, all the interested people who have shown their interest, we will definitely scrutinize all of them and the screening committee along with the party will take a call at the earliest.